नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आईचे खबरो. हुबळी अंकोला रेल्वे योजनेच्या प्रगतीक स्थानिकालो समर्थन गरजेचं. समाजसेवक जनार्दन गावकर. कारवार. हुबळी अंकोला कारवार रेल्वे योजनेच्या प्रगतीक हुबळी कारवार आणि अंकोलाच्या जनतेन बेशर्त समर्थन करचे असे कारवारचे समाजसेवक श्री जनार्दन गावकर हेमी कळयला. कारवार अंकोला हुबळी रेल्वे योजनेन परिसर आणि वन्यजीवाचेर जावच्या परिणामाबद्दल अध्ययन करसाठी राष्ट्रीय वन्यजीवी मंडळाच्या तज्ञांनी समिती रचना केला. ती समिती योजना प्रदेशाक भेट देऊन प्रत्येक स्थानिक आणि संबंधित वाटेकाराबरोबर समालोचन करची शक्यता आसा. तेमी 16 जुलैक येवची शक्यता आसा हे कळला. म्हण प्रत्येकट्यान या प्रकल्पाक अभिवृद्धीच्या दिशेन आपापल्या क्षेत्राचे समर्थन दिवचे खूप गरजेचे आसा. गेले काही महिन्यापाठी वृक्ष फाउंडेशन तर्फेन वास्तव्यरहित माहिती प्रसार करून सार्वजनिकाली दिशा बदलला. हो प्रकल्प काळ्या वाघासाठी राखीव प्रदेशातल्यान 10 किलोमीटर ESZ येता अशी चुकीची माहिती दिला. दांडेली उपअरण्य संरक्षणाधिकारी हेमी काळ्या वाघ राखीव क्षेत्राच्या निर्देशकान RTI दिल्ल्या उत्तरात सुद्धा हे नमूद केला. कारवार अंकोला हुबळी रेल्वे मार्ग जाल्यार हेजेन औद्योगिक क्षेत्रात उद्योग वाढतले. भारताच्या करावळी भागात आर्थिक व्यवस्था मजबूत जातली. ही योजना जाऊ जाय म्हण गेल्या बऱ्याच वर्षापासून कारवारचे समाजसेवक जनार्दन गावकर हेमी या प्रकल्पाच्या उद्धारासाठी आपल्या टीमी वांगडा सतत लढत आसात आणि ही योजना यशस्वी जातली अशी तेमका खात्री आसा अशी तेमी प्रसार माध्यमाक कळयला. पळया हो एक व्हिडिओ खास. हांव जनार्दन गांवकर, सोशल वर्कर. हेच पहिले आम्ही कारवारात आमगेले नॅशनल हायवे 66 हे महामार्ग कुंदापूरच्यान गोवा वयचे आशिल्ले तेमी चेंडियाच्यान परत हे केल्ले. तेन्ना काही लोकांनी तक्रार करून घेवन ते चेंडियाच्यान व्हरचे नाका, ते शिरवाड आनीक थिंच्यान झांबा शिरवाडचे वयचे म्हणून हे केल्ले. ते तेन्ना थंय बी निराश्रीत ते रस्तो गेले नंतर ते निराश्रीत लोक तयार जातले आणि थंयच्यान लोकांले शेतां आनी गरीब लोक आशिल्ले ते निमित्त तेमकां पुनर्वसी करच्याक खूब त्रास जाता म्हणून हांव हायकोर्टात इम्प्लीड म्हणून गेल्लो. मागीर इम्प्लीड तेमी हायकोर्टान स्विकार करून जे कोण ते चेंडियाच्यान बायपासचे रोड नाका म्हणून हे केल्ले आनी थंयच्यान शिरवाडच्यान वयचे म्हणून केले ते अर्जी हायकोर्टान फेटाळली. तेजेन आमच्या गांवाक एक सुरक्षीत मेळ्ळें, आमकां एक जय मेळ्ळें. आतां हांव आनी कितें सांगू इच्छीत की म्हणल्यार आमी हुबळी अंकोला रेल्वे म्हळ्यार ती कारवाराक येता, म्हळ्यार ती कारवाराक येवन लागता. अंकोला ट्रॅक थंय येवन लागून आतां ती कारवाराक येवन लागता. तेजे बद्दल आमी खूब इतले प्रयत्न केले आनी करते आसात. एक 6 म्हयन्या फाटीं आमी आमकां आमगेले 6 म्हयन्या फाटीं आमी राष्ट्रीय वन आणि पर्यावरण आणि वातावरण मंत्रालय भारत सरकार आमकां एक मनवी दिवन घेवन हे प्रोजेक्ट वर्षा फाउंडेशन म्हणून एक संस्था, ही एक कोणकी आमकां सपोर्ट करते आसा फाटल्यान. ही संस्था उद्देशपूर्वक हुबळी अंकोला ट्रेन दोनोजो म्हणून हे करते आसा आणि त्या संस्थेक खंय भेद ना. तस म्हणून आमी आनी हेमकां कोण फायनान्स करतात, हेम कोण फंडिंग करतात हेमचे बद्दल इन्क्वायरी जावका म्हणून सांगून आमी हेमकां राष्ट्रीय वन आणि पर्यावरण मंत्रालयाक आमी एक हे दिल्ले आणि तितलेच न्ही हेमगे ह्या संस्थेचेर NIA इन्क्वायरी करता म्हणून. NIA म्हणल्यार नॅशनल इन्व्हेस्टिगेशन एजन्सी थ्रू इन्क्वायरी करता म्हणून. त्यासाठी एवढे आमी हांगा डिटेल्स दिल्ले आसात आणि तितलेच न्ही आमी हे जिल्हाधिकारी थ्रू सही संग्रह चळवळी केले. आज आमगेलो 13 पेजाचो रिपोर्ट तेजो आमगेलो राष्ट्रीय वन आणि पर्यावरण सचिवालय अंडर आता ती परे येवची समिती आसा, ती राष्ट्रीय वन्य प्रकाश बोर्ड हेमकां दिल्लो आसा. वीक्षकाक गेले वेळा आमी उमाणे घातिले. हात आसात पाय ना, पोट चिरल्यार काय ना हेजी उत्तर आसा शर्ट. आयचे उमाणे. आगडी बिगडी तिगडी था 3 तकलेक पाय धा. आगडी बिगडी तिगडी था 3 तकलेक पाय धा हे कितें हेजे उत्तर कमेंट बॉक्सात दिया.
तोपर्यंत विचार करा. भर पावसात रस्त्याक डांबर घालणं प्रशासन जनतेला पैशाचा दुरुपयोग करता, सार्वजनिकाला आरोप. कारवार. उत्तर कन्नड जिल्ह्याच्या प्रकृती विकोपाची जाल्ली हानीची दृश्यावळी प्रत्यक्ष पळोवसाठी राज्याचे मान्य मुख्यमंत्री श्री बसवराज बोम्माई हेमी पुढल्या हप्त्यात कारवार जिल्ह्यात येवचे असून प्रशासनान तेमगेल्या स्वागताची जोरदार तयारी करला. जाल्यार प्रशासन सामान्य लोकांच्या हितासाठी जायत्या अभिवृद्धीची कामगिरी करूक वर्सान वर्सा वेळ काढता, पण तेच काम कोणी मंत्री VIP येवचे वेळार रात दिवस लागून सगळी व्यवस्था करतात. हितून स्पष्ट दिसून येता की जनसामान्य मनशाक किंमत ना. हेचे उदाहरण म्हणल्यार होन्नावरात एक घटना घडला. हेजेर सार्वजनिकांन आक्रोश जावन आक्षेप केला. कितले तरी दिवसा फाटल्यान होन्नावर तहसीलदार कार्यालया मुखार रस्तो फोंडकुलापण बाद जाल्लो. तेजी कोणीच संबंधित अधिकाऱ्यान दुरुस्तीची दखल घेतली नाशिल्ली असो सार्वजनिकाला आरोप. पण आता राज्याचे मुख्यमंत्री कारवार जिल्ह्याच्या दौऱ्यार येवचे आसात म्हण हरंदारी पावसात त्या रस्त्याक डांबर घालचे काम सुरू केला म्हण संतप्त ग्रामस्थान काम करताना ठेकेदाराच्या मुकादमाक धारेर धन जाब विचारलो. भर पावसात तेल मिश्री डांबर कितले दिवस टिकतले तो घातिल्या काही वेळातच घालता घालता सुटून पडू लागलो. CM येता म्हूण अशें घाईघाईन रस्तो करून पैशाचो दुरुपयोग करून जनतेक नुकसानात घालनाकात. अखेर हो पैसो सार्वजनिकालो हे संबंधितान लक्षात दवरचे असो सार्वजनिकालो कानमंत्र असा. ಆಯಿಲ್ ಹಾಕ್ತಿರೋ ಡಾಂಬರ್ ಅಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ ನಾಳೆ CM ಬರ್ತಾರೆ ಅಂತೇಳಿ ಇಲ್ಲಿ ಡಾಂಬರ್ ನೀರ್ ಮೇಲೆ ಹಾಕ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇದು ನಿಲ್ತದೆ ಇದು. ಇವ್ರು ಜನಸಾಮಾನ್ಯರಿಗೆ ಸತ್ತರ ಲೆಕ್ಕ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ. CM ಬರ್ತಾರೆ, ಮಂತ್ರಿಗಳು ಬರ್ತಾರೆ ಅಂತ ಮಾತ್ರ ರೋಡ್ ಆಗ್ತದೆ ಇಲ್ಲಿ. ನಮ್ಮ ಹದವರ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ನೋಡಿ, ತಹಸೀಲ್ದಾರ್ ಆಫೀಸು ನಿನ್ನೆ ವಿಧಾನಸೌಧ ಇದೆ. 15 ದಿನಗಳಿಂದ ಕರೆಂಟ್ ಇಲ್ಲದೆ ಅವ್ಯವಸ್ಥೆ ಹಾಕೊಂಡಿತ್ತು ಇಲ್ಲಿ. ಇವಾಗ CM ಬರ್ತಾರೆ ಎಲ್ಲ ರೆಡಿ ಆಗ್ತದೆ. ಇವರು ಜನಸಾಮಾನ್ಯರಿಗೆ ಬೇಕಾಗ್ತಿಲ್ಲ ಇಲ್ಲಿ. ಇವರು ಜನಸಾಮಾನ್ಯ ತಪ್ಪು ಕೇಳೋರಿಲ್ಲ. ಯಾರೋ PM ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಬರ್ತಾರಲ್ಲ ಆಗ್ತದೆ ನೋಡಿ. ಅದರಲ್ಲಿ ಕಳಪೆ ಕಾಮಗಾರಿ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಎಲ್ಲ ಆಯಿಲ್ ನೋಡಿ ಡಾಂಬರ್ ಈ ಥರ ಹೋಗ್ತಿದೆ ನೋಡಿ, ನೀರಲ್ಲಿ ಹಾಕ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಸರಿ ನೀರು कारवार अरबी समुद्र आणि काळी नदीचं संगम स्नान, निसर्ग सौंदर्यात नटिल्या चित्ताकुला सदाशिवगडार शैक्षणिक प्रगतीच्या आकर्षणाचं केंद्रबिंदू अमृता विद्यालय. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवचे विद्यास्थान अमृता विद्यालय. एफिलिएटेड टू CBSE एप्लिकेशन नंबर 830173. ऍडमिशन सुरू असा. नर्सरी, प्री KG, LKG, UKG आणि पहिली ते 9वी पर्यंतच्या वर्गात प्रवेश सुरू. प्रवेश अर्ज शाळेच्या कार्यालयीन वेळा सकाळी 10 ते दनपारा 1 पर्यंत मिळू शकतले. विद्यार्थ्यालय भविष्य घडवूक सुशिक्षित संस्काराचे शिक्षक वर्ग, सुशोभित वर्ग आणि कॅरिडॉर, कॉम्प्युटर लॅब, सायन्स लॅब, चित्रकला क्लास, डान्स क्लास, खेळा मैदान, 24 तास सुरक्षा रक्षक अशा विविध तऱ्हेच्या सुविधा असलेले अमृता विद्यालय, चित्ताकुला, सदाशिवगड, कारवार. अधिक माहितीसाठी संपर्क 08382266598. मोबाईल नंबर 9480789670. व्यापार रस्त्याकडेच्या टॅक्स वसुली करून नगरसभेक जमा करून जाऊन स्वच्छता कामगिरी स्थगित. कुमटा. कारवार जिल्ह्याच्या कुमटाच्या APMC बाजाराच्या स्वच्छतेसाठी व्यापार रस्त्याखिंच्यान पैसे वसुली करून नगरसभेक जमा करून जाऊन APMC बाजाराच्या स्वच्छतेची देखरेख पळवची नगरसभेन बंद केला. दोघाल्या झगड्यात भुरग्याले मरण या गेदाप्रमाणे या अस्वच्छतेच्या विषयाचेर सदर वार्डाचे मेंबर आणि काँग्रेस प्रमुख श्री MT नाईक तसेच स्थानिकान APMCच्या सेक्रेटरीक जाब विचारून धारेर धरले. त्यांना सेक्रेटरीत 1 दिवसाची मुदत मागतरेत तेजेन या समस्येचे परिहार जायना म्हण बुधवारा दिसा APMCचो जावचो बाजार बंद करची मनवी सार्वजनिकान सेक्रेटरीक दिली. आयचो ग्याद. आयजीच्या जिवार बायजी उदार. आयजीच्या जिवार बायजी उदार. इतल्यान कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.